ये कर तालाब वाला तो कोई सुना भी नहीं ना। आपके पास न दे चप्पल को, सॉरी सर आप लेंगे सर तेरा जाए ना सर आज तुम्ही वास्को पोलिसांनी एक बरो इको फ्रेंडली गणपती दवरला आसा, कितले दिसांचो दवरला, कितें प्रोग्राम आसा आनी कितले दीस लागले मुखार करपाक? वर्सान वर्स आमचो वास्को पुलीस स्टेशनाचो गणपती 11 दीस आसता, सो लास्ट 2 वर्सां तो करपाक पावले ना आमी, कित्याक बिकॉज ऑफ कोवीड, आनी तो मदीं 1.5 दीस दवरलो आनी तो शॉर्ट टायमा भितर तेजें विसर्जन करपाचें हें केलें, सो ह्या वर्साक सगळ्यांनी आमी परत हो 11 वर्सांचो दवरपाचो हें केला। आनी बरे भशेन आमचें हें डेकोरेशन पळय आसा तें सगळें इको फ्रेंडली डेकोरेशन स्टाफान केल्लें आसा, पर्सनली सगळें हें पेपर्स जे आसात न्यूज पेपर्स तांचें हें डेकोरेशन आसा। आनी खूब लोक हांगा आयले, विजीट दिले लोकांनी, लोकांनी एप्रिशिएट केलें आमच्या स्टाफाक हें इको फ्रेंडली डेकोरेशन केल्ले खातीर, आनी स्टाफान आमचे खूब एफर्ट्स घेतले सगळें हें करपाक। आनी ह्या वर्साक आमी खूब प्रोग्रामूय दवरिल्लो आसा, प्रोग्राम म्हणल्यार ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, बेंच ड्रेस कॉम्पिटिशन, मागीर घुमटाची स्पर्धा दवरिल्ली आसा आमी, एक दीस नाटक दवरिल्लें आसा, आनी ऑर्केस्ट्रा दवरिल्लें आसा, अशे तरेतरेचे प्रोग्राम दवरिल्ले आसात। आनी तांचे आमी सगळे डिटेल्स भायर आमची बॅनर लायिल्लेच आसा, सो हांव सगळें आमच्या लोकांकय रिक्वेस्ट करतां की तांणी येवचें आनी हो जो आमी प्रोग्राम दवरला ताजो कितें तो आनंद घेवचो। आनी मागीर 10 दिसांक आमची विसर्जन जातलें, आनी एक आमची मिरवणूक करून आमी आमच्या गणपतीचें मागीर बायणा समुद्र हें आस पळय बीच आसा थंय विसर्जन करतले। थँक्यू सर। सर तुमचो आतां पुलीस स्टेशनाचो जो आसा मकर लावपाक जावं डेकोरेशन करपाक, तुमी ऑफीस स्टाफूय मॅनेज करता, ड्युटी मॅनेज करता, हेंय काम करता, कशें तुमकां कितले हें लागलें, कश्ट लागले करपाक हें डेकोरेशन करपाक? म्हळ्यार स्टाफ हें सगळें आपल्या हाणी करता, उमेदीन करता, आतां कोणीच अशें चिंतना की बाबा आमकां एक्स्ट्रा टायम ड्युटी पडटा हें करपाक, डेकोरेशनाक टायम पडटा, ड्युटी करपाक पडटा अशें कोणीच चिंतना। ड्युटी करुनूय बी तितल्याच आनंदान उत्साहान हें डेकोरेशन करता। आतां दिसाची जर ड्युटी केली, रातभर स्टाफ हांगा आपले उमेदीन रावन, स्वताक कोण तांकां फोर्स करना, आपल्या उमेदीन रावन तें सगळें डेकोरेशन करतात आनी ड्युटी त्याच उमेदीन करतात। बाकीचें पळोवपाक पडटा सगळें ड्युटी, मागीर बाकीचेय भायर सार्वजनीक गणपती खूब आसात, सो तेय आमकां सगळें मॅनेज करचें पडटा, कवर करचें पडटा, पेट्रोलींग करचें पडटा, ते ताजे बरोबरच इतल्याच आनंदान उत्साहान हें ते डेकोरेशन करतात। थँक्यू सर। येस पुजे बिजे येवचे आं केन्ना 9 तारखे येता येता सर प्रोग्राम आसना मदीं हें करपाचें ना।